नमस्कार. श्रीदेव बाबळेश्वराची येणारी जात्रा ही 61 या 61 ही जात्रा हा. या जात्रेचे आम्ही या वर्षा आम्ही मूर्ती स्थापन करता 15, 16, 17 2 दीस 15, 16 विधी चालू असतली. 17 तारीख आमची मूर्तीचं स्थापनेचो टाइम आसतलो 11:50 ते 1:30 पासून आसतलो आणि कलश स्थापना जातली. आणि नंतर आमचे जात्रेचे सगळे लघुरुद्र कितें आहा ते चालू आसतले. 7 दीस जात्रा आसतली. 7वे दीस महाप्रसाद आसतलो. मागता सगळ्या भाविकांक बाबळेश्वराकडे येऊन दर्शन घेऊन त्यांची आपली कामां कितें आहा ती पूर्ण करची. हे फावटी आमचे सगळे कलांगूटचे लोकांचे गोंयभर लोकांचे हे आसली 3 वर्सां जाली आमी देवळाचे काम हातीन घेतले. आता आमचे पूर्ण जाल्या काम. मूर्ती आमची ऑलरेडी आमी हाडलेली आसा. 11 तारीख मूर्ती हाडलेली आहा आणि आता आमी बसून ती आमी ह्या फावटी जात्रा आमची बरी मोठे खंयच्यान मनयतली. तुमकां सगळ्यांक भाविकांक आख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांगर येवन बाबळेश्वराचे दर्शन घेवन आनी तुमकां सगळ्यांक तेजो आशिर्वाद मेळचो. तुमी सगळ्यांनी जात्रेक येवची. 17 तारीख ती 23 तारीख पासून ही आमची जात्रा आसतली. 7वे दीस महाप्रसाद आसतलो दनपारचो. सगळ्यांनी तुमी भाविकांनी येवचे. ही जात्रा आमची सगळ्यांची बनाना फेस्टिवल म्हणून आख्ख्या गोंयभर फेमस आहा. ते इंटरनॅशनल सगळे टुरिस्ट येता. हे जात्रेक रावन आसता केन्ना येतले आणि हांगर येवन ते आपले सगळे मनोभाव देवाक सांगून त्यांची कामां ही पूर्ण जाता. मागता सगळ्या लोकांनी हांगर येवन तुमचे आशिर्वाद घेवचो. देवाचो आमचो आशिर्वाद आसतलो. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. अनुभव आता 17 तारखेपासून आमचे देव बाबळेश्वराची जात्रा सुरू जावपाची आसा. पयलीं हांव शांतारगे बाबळेश्वराक नमन करता की आमचे कोंगोडकारां गांवचे जे बाबळेश्वर देवस्थानाचे जे भक्त आहा बाबळेश्वराचे गोंयभर आख्या संवसाराक आहा तांकां सगळ्यांक पयलें देव बरें करूं म्हणटा की तेंचें एक स्वप्न आसलें की हे भव्य दिव्य देवूळ जावचें. तें देवूळ पूर्ण जालें. तेजे आमी तशीच आमी मूर्ती हाडली हांगा बरी हाडून हे केल्या. ती 17 तारखेर आमी तेजी स्थापना करतले. तेच्या पयलीं 15, 16 तारखेर देव कार्य आसतलें आनी 17 तारखेच्यान आमची मूर्ती स्थापना कळश स्थापना आसतली आनी 7वे दीस प्रोग्राम आसतले जात्रेचे. तेन्ना हांव सगळ्या लोकां कडेन विनंती करता येवन लोकांनी हे घेवचें म्हणून लाभ घेवचो. आनी तशीच कितें बाबळेश्वर देवस्थान एक जागृत देवस्थान कलांगूट बिचार आहा हे आनी हेका म्हत्व आहा कितें आनी सगळे फॉरेनर म्हणटा कितें एक बनाना फेस्टिवल म्हणून सगळ्या संवसाराक फामाद आहा आनी सगळे लोक व्हडले खोशयेन हांगा येतात. आनी हो हाकेक पावणारो एक देव हो बाबळेश्वर. आनी हांगा आतां फाल्यां आतां जे कोण आंगवण करून गेले आपलें काम जावचें ते जात्रे आपली आंगवण फारीक करता. घराच्या रुपान जावं आनी कसल्या रुपान कितें सांगलां पळय तें अशें बाबळेश्वर एक सगळ्या हाकेक पावणारो असो एक देव बाबळेश्वर. तेजी जात्रा 17 तारखेच्यान कोमेस जाता. त्या सगळ्यांक विनंती करता हे घेवचो प्रसाद लाभ घेवचो.